अशें करून गोंयांत रोमी लिपीचे जे बरे मागपी असले, पाटलावदार असले, बरोवपी असले, जाणी कोंकणीचे राजभास चळवळीत नेटान भाग घेतलो, चडांत चड लोक रोमी लिपी जातली म्हूण ह्या आझाद मैदानाचेर आयलो, त्या लोकांच्या विश्वासाक घात जालो. फाटली 30 आनी 8 वर्सां ही वणीत कोंकणीचे रोमी लिपींतल्या मनशांक सोतायत आसा. देखून हो विशय आयज पर्यंत जितो जिवो आसा. ग्लोबल कोंकणी फोरमान हो ओनीत जालो विशीं, गोंयकारांचेर ओनीत जालो विशीं, रोमी लिपीक राजभास कायद्यांत जागो दिनासतना रोमी लिपी बरोवपी आनी रोमी लिपीचे बरे मागपी आसा तांकां कोडे पडोवपी ह्या राजभास कायद्याचो निषेध करूंक आयज परत 30 आनी 8 वर्सांनी आमी हांगासर जमल्या. हो विशय आयजूच घेतला अशें न्हय, फाटले 30 आनी 8 वर्सां खंयचे ना खंयचे रितीन तो मुखार येतलो. आनी ग्लोबल कोंकणी फोरमान कोंकणीचे रोमी लिपी खातीर वावरतना पयले सुवातेर आनी वयले सुवातेर हो विशय घेवचो अशें मानून घेवन आयज ही ल्हानशी कार्यावळ घडोवन हाडल्या.